सगळ्यांक मारगांव कमिटीच्या कार्निवाल कमिटीक वेलकम करता आनी हो आमचो कार्निवाल जे हांव तुमकां सगळ्यांक म्हजे कलीग कावन्सिलरांकूय सगळ्यांक म्हाका प्रेजिडेंट केला मग कार्निवाल कमिटीचो देव बरें करूं म्हणटा। आमचो कार्निवालाचो फ्लोट 11th जातलो 11 तारखेक आनी 3:30 स्टार्ट करतले टू पोलीस ब्रेक टू म्युनिसिपालिटी स्क्वेअर आनी सेकंड डे आमचो म्युजिकल शो आसतलो 12 तारखेक सांजचो 7 o'clock। आमचो कार्निवाल सगळो म्हणजे आदलो तेंपाचो जावपाक जाय। आमचो आंतीक आदलो तेंपाचो कार्निवाल कशें ते भाशेन कार्निवाल जावपाक जाय आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं। सगळ्या दंपारची ती भुती कमरेक लावप आनी रानां बसप आनी लांकडां मारप, लांकडां वर तकलेर मारून हाडप आनी हें तर आयचे हितून आशिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता हें कितलेशेच आमी प्रमोट करपाक जातालें। जे भशेन लोकल ट्रेडिशनल फ्लोट म्हणल्यार नॉर्मली कशें जाता कार्निवाल म्हणटकीर सगळें म्युजीक हें तर वेस्टर्न हें चड जाल्लें दिश्टी पडटा। म्युजीक बँड हें मॅक्झिमम आमी जवळ जवळ 10 काय 12 कितें ऑलरेडी आमचे कडेन फॉर्म एंट्री घेवन गेल्यात फॉर्म व्हेल्या एंट्री तांकां आमी सांगला तितल्या तुमी फोकस करात कितें ट्रेडिशनल तुमच्या फ्लोटान कितें मेन एट्रॅक्शन दवरपाचें तातूंतल्यान प्रामुख्यान नेवीचें म्हाकाय तांचें बरेंच लागलें तो नेवीचे मनीस म्हणटून आयिल्ले पणजे काल मेयराक मेळ्ळा ते रोहीत मुसराचो मेळ्ळा आमकां विचारलें तुमी कशें करता ते म्हणल्यार लायव्ह म्हाका ताणें थोडे व्हिडिओ क्लिपिंग्स धाडले। खरे नेवीचे जे सोल्जर्स आसात पळय दे वील परफॉर्म ऑन द रोड संडे 3:30 अशें म्हणलां मागीर हाफ एन ओवर तो म्हणजे वच चड आसता 4 o'clock। प्रायज मनी सगळो ऑफिशियल आमी तातूंत चेंजीस केला। प्रायज मनी कार्निवाल कमिटी 2024 मडगांव कार्निवाल कमिटी इन एसोसिएशन विथ गोवा टुरिझम डिपार्टमेंट इन एसोसिएशन विथ मारगांव म्युनिसिपल कावन्सील 2024 हो कार्निवाल आमच्या अध्यक्षान सांगले त्या प्रमाणे आयताराक 11 तारखेक सुरू जाता। खरें म्हळ्यार ओरिजिनल कार्निवाल फाल्यांच्यान पणजे शहरान सुरू जाता। मडगांवचो कार्निवाल 11 तारखेक सुरू जाता। रूट एज युजल लास्ट इयर जाल्लो म्हणजे होली स्पीड स्क्वेअर टू मारगांव म्युनिसिपल कावन्सील। प्रोग्रामाची रूपरेषा आसा पयली दिसा कार्निवाल फ्लोट परेड्स, सेकंड डे म्युजिकल प्रोग्राम म्हणजे फक्त 2 दिसाचो प्रोग्राम दवरला। तातूंत सिनियरांक फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आसा आसा मगो सिनियर्स फक्त ज्या ज्युनियर बिनियर आमी चडशे लास्ट इयर 1-2 कोण पार्टिसिपंट आयिल्ले ज्युनियराचे म्हणजे आनी एग्जामी आशिल्ल्या कारणान ओन्ली सिनियरांचोच दवरले कडेन आसा। ट्युरिझम डिपार्टमेंटान डायरेक्शन दिल्ले ते प्रमाणे ट्युरिझम डिपार्टमेंटान आनी ट्युरिझम मिनिस्टरान चडशें डायरेक्शन दिल्ले कडेन आसा की जाता तितले लोकल जे ट्रेडिशनल गोंयकारांचें जें ट्रेडिशन आहा ताजेर आमी चड फोकस दिवपाचें, तांकां चड एंटरटेन ते फ्लोट्सांक चड एंटरटेन करपाचें। आनी म्हाका सांगपाक खूश वागता म्हणून गोंया भितर आनी खास करून फाल्यां पणजे आनी परम मडगांव इंडियन नेवीचो एक आकर्शक फ्लोट जे इंडियन नेवीचे सगळे सोल्जर्स हो आमी फ्लोट मुद्दामून किंग मोमो जे मुखार घुमटवादक आसतले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री तशेंच गोंय राज्याचे ट्युरिझम डिपार्टमेंट मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय, नावेलीचे आमदार उल्हास नायक तुळेकर, मागीर एक्स MLA फातोडेचे दामू नायक, मिनिस्टर आलेश सिकेर आनी अदर मंत्रीगण सगळ्यांक आमी आमंत्रण दिल्ले कडेन आसा। आमच्या कमिटीन खास करून अंदू सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आमंत्रण आमी पर्सनली 2 दीस पयलीं आमंत्रण इन्विटेशन दिल्ले कडेन आसा। जो आमी सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर जावं PI धरून जावं SC धरून जावं SC धरून जावं सुप्रिंटेंडिंग इंजिनियर सगळे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट PWD हेल्थ ऑफिसर सगळ्यांक आमी इन्विटेशन दिल्ले कडेन आसात। हांव कमिटी तर्फे तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता सगळ्यांनी मुजरत येवचें। आनीक खास करून एक आकर्शण आहे इंडियन नेवीचो फ्लोट जे व्हडले इंडियन नेवीची बोट आनी तांचे सोल्जर्स इंडियन ओरिजिनल ड्रेसान सोल्जर्स ते किंग मोमोचो मेन फ्लोट आसतलो किंग ताजे फाटल्यान फर्स्ट फ्लोट तो आसतलो
आमी तसो अरेंजमेंटूय केले कडेन आसा की ते सगळे लायव्ह परफॉर्मन्स जे इंडियन नेव्ही कशे देशा खातीर आपली सर्वीस करता हें लायव्ह डेमॉन्स्ट्रेशन म्हणून नवें एक लायव्ह डेमॉन्स्ट्रेशन तुमच्या मुखार पळोवपाक मेळटलें. आनीक इंडियन नेव्हीचे ते करून नेव्हीचे तांचे डिपार्टमेंट चीफूय कोण येतात आमी तांकांय आमंत्रण दिल्लें कडेन आसा. काल हांव तांचे कडेन ऑलरेडी उलयलां. सो तांकांय आमी ह्या आमंत्रण दिल्ले कडेन आसा. आनी खरें अत्यंत बरी गोष्ट आसा नेव्ही काम तांकां काळांतल्यान देव बरें करूं. कारण जें कितें नेव्हीन चलता तें हें आज एक फाल्यां ते प्रोडक्ट पब्लिकाक दाखयतात जे कशे तरेन नेव्ही काम करतात कशे तरेन हें करतात अशी ह्या सगळे कार्निवलाचें आकर्शण आसा. म्हणजे सगळे कलीग कावन्सिलर्स आसात हांगा बशिल्ले कडेन तांकांय सगळ्यांक येवकार दिता. आनीक टोटली आमी एक डिफरंट प्रमाणे म्हणजे सिटींग अरेंजमेंट पसून आमी सगळें डिफरंट केल्ले कडेन आसा की कोणाकच आमी आनी खंय कितें आमकां आनी कितें चुकता जाल्यार हांव मागता पण सगळ्या आमच्या कलिग्सा कडेन कावन्सिलरा कडेन तो कोणा कडेन आमी खंय तरी आमची कमी त्रुटी उरता ही सांगची आमकां. आनी आजुनूय आमकां फाल्यांचो एक दीस मेळटा आयचो दीस मेळटा फाल्यांचो दीस मेळटा. आमी कितें कांदोलां आनी कितें बरें करूं शकतात हें सगळ्यांनी. कारण कशें आसता खंयची एक गोश्ट करता आसतना फाटीं फुडें कितें चुकताच कितें बरें चूक फाटीं फुडें जातात चुकीक दाखोवन दिवप आनी करप हें करतना महत्वाचें. आनी तुमकां सगळ्यांक प्रेसाक येवकार. तुम्ही म्हटलं न्हू आतां टुरिजम मिनिस्टरान सांगिल्लें लोकल ट्रेडिशन आहा कार्निवालाचो तेजे स्ट्रेस करून सो कित्याचेर स्ट्रेस करूंक जाय तुका? तो कितें म्हणटा ताणें थंय टुरिजमाची मिटींग आशिल्ली पळय 4-5 जाण ते कमिटी काडिल्ली तांणी. आनी म्हाका दिसता आमचे लोटले तें हें आसा पळय बीग फूड ताजो ओनर आशिल्ले 4-5 जाण म्हणजे दोज हू आर अ प्रोफेशनल इन दीस फील्ड. ते म्हणटा की गोंयचो ट्रेडिशन की अत्यंत आतां गोंयांक आमी काजूचो सोरो काडटात गोंयचो रेनेर माडार चडटा सूर काडटात आतां आडसर काडपाक वयर मनीस माडार चडटा. हें आतां काबार जायत येयलां म्हणजे तुका आतां माड खरें तुजें रॉकी तुजेंच माड आसा जाल्यार तुका पाळपी खूब कमी मेळटा. सो गांवची अस्मिताय गोंयकाराचें जें आमी जें पयलीं जगताले गांवची अस्मिताय. आनी गांवांनी अशी पयलीं परंपरा आशिल्ली की वाड्या वयले